मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपान सुद्दां अपोस्तल आमकां सांगून आसा देवान आमकां कितें व्हरतें भाग पाव केल्या ह्या संवसारांत देव आमकां सर्वांक ताची भुरगीं म्हण आपयता देवान आमकां ताची भुरगीं जावन स्विकार केला त्या देखून आमी देवाची भुरगीं जावन ह्या संवसारांत जिवंक जाय देवाची भुरगीं जावन जिवचें म्हळ्यार आमी देवाचे उपदेश पाळचे ताका विधेय जावन रावचें ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवचें तशें केल्या वेळार मात्र आमी देवाची भुरगीं जावंक पावता पातक आमकां देवातान अलग करता पातक आमकां देवचाराचीं भुरगीं करता ह्या पथकांतलें बचाव करचे खातीर जेजू ह्या संवसारांत आयला कुर्सार मरून ताणें आमकां पथकांतलें सुटका लाभयला आनी परत आमकां देवाचीं भुरगीं जायशें केलां त्या देखून आनी मुखार पथकांत पडनाशें आमी देवा बरी पवित्र जावन देवाची मोगाची भुरगीं जावन संवसारांत जियोंक जाय म्हणलो संदेश ह्या पयल्या वाचपान तो आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत जिवां बावतिस्त लोकां जेजूची वळख करून दिता जेजू बोट दाखोवन तो सांगता पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या उतरा मारिफत जिवां बावती लोकां सांगता जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां सर्वांक पातकांतले सोडोवच्या खातीर आमचो सोडूनदार जावन आयला म्हणून ताची वळख करून दिता आनी हें आयकून लोक जेजू फाटल्यान वेतात आनी ताचो पाटलाव करून सुरू करतात तर जिवां बावतिस्ता बरी आमी जेजूची वळख जोडून आमी जेची वळख लोकांक करून दिवंक जाय तो जेन्ना संवसाराचो सोडूनदार म्हणून आमी ह्या उतरांनी जेची वळख करून दिल्यार लोक ताचो पाटलाव करीन ताचे तां सोडवण जोडूंक शकतात तशें आज पवित्र सभा जेच्या पवित्र नांवाची परब आचरण करन आसा हरी एकल्या ताचें नांव मोगाचें जावन आसा आमच्या नांवा फाटल्यान देवाचें एक योजन आसता आमच्या नांवाक विशेश अर्थ आसता जेजू म्हळ्यार नांव सर्वेस्परा देवान तो गर्भे समोवच्या दिस दिल्लें जेजू म्हळ्यार आमकां बचाव करतलो म्हूण अर्थ अशें जेचें नांव पवित्र जावन आसा बळादीक जावन आसा जेच्या नांवा मुखार हर एकलो दिंबी बागयतात जेच्या नांवान देवच्या जावन येतात जेच्या नांवान आचार्य अद्भुतां घडतात पिडा शिडा गुण जाता पेद्रू आनी जिवांव देवळा वेता आसतना थोडो भीक मागतलो तवळ पेद्रू आनी जिवांव ताका सांगता आमचे लागीं पयशे नात आमचे लागीं कितें आसा तें आमी तुका दिता जेच्या नांवान उठ म्हळ्या वेळार तो थोंटो बरो जालो तर हांगा आमकां कळी जाता जेच्या नांवाची सकत आनी जेचें नांव कितलें बळादीक जावन आसा तर आमी जेचें नांव पवित्रपणान आनी भक्तीन आनी गौरवान काडल्यार आमचें तें असलो देवचार पळोवन वयता आमची पिडा सडा गुण जाता आनी आमच्या जिवितांत अद्भुतां घडतात तशें जेचें नांव आमी पवित्रपणान काडल्यार हेरांच्या जिवितांतय आमी आश्चर्य अद्भुतां आमी करूं जाता ते देखून जेचें नांव आमी पवित्रपणान काडया आनी जेजू थावन आमी आशिर्वादांत ताचो मोग आनी तशेंच ताची आश्चर्य आमचे जिवितांत तो आसा करतलो असल्या भक्तीन आमी जेचें नांव काडूंक आयची परब आमकां उलो दिवन आसा